गोंयभरचे न्ही अख्खे इंडियेचे लोक जाणा मायकल हो कोण आनी कितें करता तो. काल ताणें आपलो स्टेटमेंट फाटीं घेतलो की एक्सटोर्शन बी तशें कांय नाशिल्लें म्हणून. कित्याक जो लिडर रेव्होल्युशनरी गोवन्स जेणे स्टार्ट केले, आयज इतके भुरगे जे ताणें आयज लिडरशीप तांकां दिली, तो मनोज परबान ताका डायरेक्ट चॅलेंज केली की एकूच केस दाखय एक्सटोर्शनाची, आरजी बंद करता म्हणून. ही कापस्ताद जाय खंयच्या लिडराक. मायकला सारको मनीस जो देवाक फटोवन, लोकांक फटोवन, काँग्रेस टू बीजेपी, बीजेपी टू काँग्रेस असो करून उडयो मारून भोंवता, आपले स्वताचेच अस्तित्व पळयता, आपले बायलेक भुरग्यांक राजकारण हाडपाक सोदता, तो सांगता की आपलो रिस्पेक्ट आतां गेलो म्हणून. तुजो रिस्पेक्ट जाय तरी कोणाक? तूं कोण रे रिस्पेक्ट दिवपी? तुजो रिस्पेक्ट जाय? तुका रिस्पेक्ट आहा स्वता? तुजी ऐपत काडली त्या शिवोलेच्या भुरग्यांनी. तांकां सांगता तूं बापायचें आनी हेजें नांव वयर काडटा, त्या लोकांनी ऐपत काडली तुजी. लोकांक दाखोवन दिली तूं खंय आशिल्लो आनी खंय आयज कसो पावलो तो. आयज जे हे लोक भायर सरले ते बेश्टे भायर सरना, तुमचे अती जाला म्हणून भायर सरलेलो आसा. आयज गोंयकार ओगी रावपाचे मनस्थितीन ना, तुमचे हे अती जाल्ले आसा. तुमी गोंयकारांक लुटलेले आसा, स्वार्थ पळयलो, फक्त सेल्फिशनेस आसा हे पळयले. आपले चल्याक लागून तुवें जो हे केल्लो थंय तूं तो रिटेनिंग वॉल बांदता. काल तुका आमच्या विरेश आनी अजयान प्रेस घेवन दाखयल्लें आसा की तुजो एक माड कितक्यान पडटा तो. ही दादागिरी, ही हे तूं ती आराडी लावन दाखय, आमच्या भुरग्यां कडेन दाखोव नाका. आनी ते 10 जाण आसूं 15 जाणां आसूं, तुका ते 10-15 दिसले आसतले, पूण थंय 50 वयर लोक आशिल्ले, ते बेश्टे येवना. हे 10 जाणां 15 जाणां न्हू, एकटो रेव्होल्युशनरी भुरगो सुद्दां जसो मनोज आसा, जसो लिडर आसा, तसो भिवपी न्ही. आयज गोंयभर बेश्टोच रिस्पेक्ट जावना, तुजो रिस्पेक्ट बेश्टोच आसना. कित्याक तुमी हे फोटींग गजालींची जे आपले हे सादोवपाक लागून जो तुवें आरोप केल्लो, तो आरोपाच्या दुखान नाकाम पडलेलो आसा. गोंयकारांक कळयलें आसा की तुमी कितें ते, तुजी बायल भुरगीं कितें करता तेवूय कळयलें आसा. आनी तूं एक गजाल सांगता पर्सनल कितें पर्सनल? तुमी जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा सगळ्यो, तुमी जे कडेन हे करता ते पर्सनल करून दवरलेले आसा. थंय इतक्यो प्रॉपर्टी जाल्यो तरी कश्यो तुज्यो? आनी पर्सनल म्हणपाक तूं पब्लीक लायफान कित्याक आसा? पब्लीक लायफान आशिल्ल्या मनशाक पर्सनल आनी हें चलता. तूं भायर सर आनी मागीर पर्सनल सांग. तुमी पब्लीक लायफान आसा, तुमचें कांय पर्सनल ना, म्हणजे तुमी जाय ते करतले आनी आमी तेजे ओगी रावतले. ही आरजी पार्टी रेव्होल्युशन आसा ते कॉमन गोंयकारान स्टार्ट केल्ले. कित्याक स्टार्ट केल्ले की तुमची मस्ती अती जाले म्हणून. तुमी लूट मार करतले पर्सनल म्हणटले. हे पर्सनल जर आसा, आमी तुमचे पर्सनल एक्सपोज करीत रावतले. टायम येतलो तसो एक्सपोज करीत रावतले. तुका सांगलेलें आसा तुजी कितली प्रॉपर्टी आसता आनी तूं तुज्या स्टँडार राव. काड मरे, एक दाखय. मागीर पळोवन घेता तुका. एकूच दाखय कितें. जर एक्सटोर्शन करता एकूच हे दाखय. इतके भुरग्यांची मेहनत आसा भितर, इतके भुरग्यांनी जे आयज आपले सॅक्रिफायस दिल्ले आसा ते तुमच्यांनी पार्टी काडल्या. आनी तूं कितेंय उलयतलो आनी तूं कितेंय पर्सनल अशें धरून घेवं नाका. जो तुजो कोण हे आशिल्लो, रिपोर्टर आशिल्लो, तेकाय दाखयल्लें आसा. कमेंट वचून वाच. काल ताणें एक रिपोर्टींग केल्लें, तो चॅनलाचें नांव आनी ते हेचें नांव आमी जाय तेन्ना घेतलेंय बी, पूण ते प्रत्येकाक खबर आसा कोण तो. ते वचून कमेंट वाच कितें येयलें ते. आनी लोकांकूय सांगता हेंकां अशें हें करूं नाका फुडें. हेंच्यांनी आपली वोट बँक तयार करून दवरली आसा. 10,000 सुमार तेंची वोट बँक जाल्ली आसा. ही वोट बँक आनी आमी हे आमच्या अस्तित्वाची लढाई आसा. हे लागून तुमी फुडें सरात. प्रत्येक जाण आपापले तरेन प्रयत्न करात. नाल्यार हे कशें सोंपयतले. आमी हे सांगलेलें आशिल्लें जेन्ना ही शिवोले काबार करतले म्हणून. कलंगूट कशें काबार केला आसा तेच तरेन हे शिवोले काबार करपाक उठलेले आसा. आजून टायम वचना. तुम्ही जसे पयर उबे रावले तसे भायर सरले ते पळोवन खूब बरें दिसलें. आनी हे कंप्लेनी हे ते चालूच उरतले. हेका लागून भिवपाक न्ही. फुडलो सरकार करपा कडेन वयतात आमी. आनी हे जे देवाक फटोवन गेल्ले तांकां तेंची जागा दाखोवपाचो टायम येयल्लो आसा. हेंचे अती जाल्ले आसा. आनी आमी खंय तरी आतां हो एक तांकां स्ट्रॉंग रिप्लाय दिवपाचो
टायम येयल्लो आसा. इलेक्शन जशें जशें येतले तशें तशें आमी तेंचे प्रत्येक गजाली एक्सपोज करतले. तेंचे कितें पर्सनल आसा आनी कितें आसा तें पळोवया फुडें. जर तुमचे कडेन आमच्यो जर कितें आसा हें प्रत्येक जाण सांगता, मायकलूच न्हू बाकीचे जे कोण कोण आसा MLA आसा तो मिनिस्टर आसा तांकांय सांगता आमचें जर कितें आसा जाल्यार ओपनली येवन दाखयात. कापसतात तुमची, आमी तुमचे दाखयता ओपनली येवन. देव बरें करूं.